फकत स्वताच्या मालमत्तेन घर रेग्युलरायझेशन करपा विशीं भौसा खातीर दक्षिण गोंय कलेक्टर कार्यालयात शिबीर जातली। तशेंच बिझनेस आनी दुकान स्थापन करपा खातीर NOC जाय जाल्यार प्रदूषण नियंत्रण मंडळाची ही शिबीर फायदेशीर थारतली। 24 आनी 25 जानेवारीक जावपी ह्या शिबिराचो लाव करून घेयात, पर्यावरण मंत्र्यान उलो मारला। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज एनवायरमेंट मिनिस्टर जो आसा वो आलेक्स सिकेरा हेणे लोकां खातीर 2 कॅम्पां ह्या शुक्राराक कलेक्टर ऑफिसान कलेक्टर ऑफिस जें आसा हितून दवरले कडेन आसा। एक म्हणलें जाल्यार जे लोकांनी आपल्याली घर रेग्युलायज करपाक जाय ह्या लोकांनी ह्या शुक्रारा येवचे आनीक आपल्याली घर जी आसा ती रेग्युलायज करून घेवची। पूण त्या घर जी आसा ही खंयची घर न्हय, जे ओन प्रॉपर्टी ज्या मनशांनी आपल्याली घर बांदले कडेन आसा आनीक तांकांच हे कॅम्प आसा तेजो उपयोग जातलो न्हय। जर जी घरां कोमुलदादी बांदल्यात या सोसादादी बांदल्यात दुसऱ्या प्रॉपर्टी बांदल्यात आनी तांचे डॉक्युमेंट कांय ना, ह्या घरांचे तेणी येवपाचें ना आनीक ती रेग्युलायज करून घेवपाना, तो इशू वेगळो आसतलो। आनीक दुसरें म्हणलें जाल्यार आनीक इशू तेणी कॅम्प आसा तें ह्या शुक्रारा आनी शेनवारा आसतले। ते म्हणलें जाल्यार पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची जी टीम आसा ही कलेक्टर ऑफिसा येतली आनी जे कोणी शॉप घालता आनी कोणाक जर त्या संदर्भात जर NOC जाय जर ती थंयच्या थंय ते करून दितले। जे डॉक्युमेंट आसात ते डॉक्युमेंट तेणी बरोबर घेवन येवचे म्हणून आज अपील केले कडेन आसा आनी सगळे लोकांनी ह्या कॅम्पाचो फायदो घेवचो आनीक आपल्याली काम करून घेवचें म्हणून तेणी मागले कडेन आसा। On 25th January, they will undertake an exercise to clear as many applications that are pending before them for regularization of structures. Structures per se have to be on the land owned, I repeat, land owned by the person who is applying for regularization. This is one. Number two, one also has to be aware of the fact that they would be taking up applications received prior to January 2024. Post January 2024, they will not be entertaining any of the applications. So I appeal to people, take advantage. If your applications are pending, take advantage and come forward on 25th and get your applications processed and cleared. This is one. Number two, the Goa State Pollution Control Board will conduct a camp on next Friday, that is 24th of January, from 2:30 p.m. onwards, to help public who would like to apply for a consent to establish or a consent to operate their business within the state of Goa. Once again, I appeal, take advantage. The team from Goa State Pollution Control Board would be visiting the South Goa Collectorate, and there on the spot they will assist in applying online the applications for the consents to operate or consents to establish an industry in Goa. सर हो जो पयलीच प्रोग्राम आसतलो तो कलेक्टर ऑफिसान आसतलो सगळे डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसेस इन साउथ गोवा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकार।